इजायास 25वो आविसूर. दिनवासनेचें गीत. सर्वेस्परा तूं म्हजो देव, हांव तुजी थोराय वर्णितां, तुजें नांव वाखाणटां, कित्याक मागांतावन येवजिल्लो तुजो संकल्प विस्वाशीपणान आनी स्वतान तुवें सोदून हाडलोय. कारण शाराची तुवें केली फातरांची रास, कोटाचें केली निसणटोन. पोरक्यांचो किल्लो आतां आनीक शार न्हय, आनीक केन्नाच तो नव्यान बांदोन येवचो ना. देखून बोलिश्ट पोरजा तुका मोहिमा दिता, निश्ठूर राष्ट्रांचें शार तुजें भें धरता. कित्याक तूं जालाय दुर्बळांक किल्लो, दोळदिऱ्यांक आकांतांत शेरोण. वादोळांत आसोर गोरमेंत सावळ्ळी, कित्याक निश्ठूर मनशांचो स्वास हिंवाळ्याच्या वादोळा सारको. सुक्या देसांतले धाडी सारको, पूण तूं पोरक्या लोकांचो गळबोळ थोंडायताय. कुपांचे सावळेन गोरमी देंवयताय. अशें जुलुमदारांचें जैत गीत बोन जावन वेता. देवान तयार केल्लें व्हडलें जेवण. ह्या पर्वतार सरशक्तिवंत सर्वेस्पर रुचीक स्वादीक खाणांचें एक व्हडलें जेवण सगळ्या पोरजांक तयार करतलो. रुचीक उत्तम सोऱ्याचें व्हडलें जेवण, रोसभरीत खाणांचे जिनस, गाळलेलो उत्तम सोरो. सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो. दुखाचो पड्डो सोर राष्ट्रांक पांगरून दवरता तें चेदोर त्या पर्वतार तो काडून उडयतलो. तो सासणाक मरणाचो भस्म करतलो. सगळ्यांच्या पोल्यांचेर व्हांवतात तीं दुखां सर्वेस्पर देव पुसून काडटलो आनी आख्खे पृथ्वीर आपले पोरजेची लॉस तो काडून उडयतलो. कित्याक सर्वेस्परान अशें सांगलां. त्या दिसा अशें म्हणटलीं, पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. वस्त सर्वेस्पर ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. आमची सोडवण ताणें केली देखून आमी मुरगोडटांव आनी उलासतांव. कारण सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. जशें तोंड शेणाचे गायरींत मोस्तितात, तशें तो मोहाबाक आपल्या पांयां तळा मोस्तितलो. पेंवपी पेंवताना आपले हात विस्तारता, तसो तोय तो आपले हात विस्तारीत. पूण सर्वेस्पर ताचें गर्व आनी ताच्या हातांचे वेगळे प्रयत्न दामून दवरतलो. तुजी मजबूत उंच कोटां तो मोडटलो, कोंसलायतलो आनी दुल्लींत शेवटून उडयतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.